Stotram 38 Akantachea vellar मागणे Sorvespora ragan mhaka bexttaum naka tiddken म्हाका khast लावं नाका तुजे bhale tôpun mhojea angant rigle तुजो जोड हात म्हज्या माथ्यार देंवला तुज्या रागाच्या nim'tan म्हज्या आंगांत ना भलाय म्हज्या पातकाक लागून एक आड पर्यान धडचें ना पातकांची रास माथ्या वयर पावल्या तांच्या भारा काल हांव एकदमूच चेपतां हो पळय म्हजे पिसायेचो परिणाम म्हजे घाये कुसल्यात पू भरोन घाण मारता हांव मोडलां तोडलां सोपात पडलां सगलो दीस आस्कार सुस्कार सोडून भोंवतां कूड सगली जोरान तापल्या म्हज्या आंगांत भलाय म्हणल्यार नाच शरीर म्हजें भोंगलें म्हजी जाली पूड म्हजें काळीज वळवळटा हांव व्हडल्यान सुस्कारतां तूं सायबा म्हजे ओत्रेक वळखताय म्हजे सुस्कार तुज्या कानार पडल्यातूच म्हजें काळीज धडधडता म्हजें बोळ म्हजें विरगोलें पालवोन गेलो म्हज्या दोळ्यांचो उजवाड म्हजे घाय पळोवन म्हजे सांगाती कडसरून वेतात काळजाचे इश्ट पर्यान पयस रावतात म्हजो जीव काडूंक सोदतात ते वाटेर फास मांडटात म्हजें घट्टान करूंक येवजितात ते विकारी उतरां उलयतात दीसभर तांच्या मनांत घोळटा घात पूण हांव जालां भेऱ्या सारको म्हाका कान नात मोन्या सारको जालां तोंडांत जापूच ना कांयच आयकूं येनासलोल्या मनशा वरी पोत्तून तोंडार मारूंक म्हाका कळना तुजेर पातयेवन रावता सर्वेस्परा सायबा देवा म्हजे खातीर तूंच जाप दितलोय म्हजो पांय सटकण निसरल्यार म्हज्यो मस्कऱ्यो करूंक दिवं नाका म्हजे वयर ताळयो पेटूंक निर्मू नाका ही म्हजी मागणी आतां हांव सोपट पडूंक पावलां म्हजी दूख सदां म्हजे मुखार आसा हांवें गुन्यांव केला म्हूण वळखून घेता पातक केलां म्हूण व्हड खोंत म्हाका भोगता कारणां विरेत म्हजेर उपरासतात तांचो हिशोब ना खूब जाणां बेश्टींच म्हजो द्वेस कोत्तात हांवें तांकां बरें केलां आसतना तीं म्हाका वायट कोत्तात सारकें तें करूंक सोदतां म्हूण तीं म्हज्या पालांक लागतात म्हाका सांडून वचूंक नाका सर्वेस्परा देवा म्हज्या पयस रावूं नाका बेगीं ये म्हाका हात दी सायबा तूंच म्हजो तारोक देवाचें उतर हें